नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन फाल्यां तामिळनाडूंतल्या कोइंबतूर आनी तिरुप्पुरच्या भोंवडेर वतले. ह्या वेळार श्री राधाकृष्णन कोइंबतूर हांगच्या जी.के.एन.एम. कॉलेज ऑफ नर्सिंगच्या उक्तावण सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशभरांत भविश्यांत जावपी परिक्षा वेळार पेपर लीक जावंक जायना हे खातीर सगळ्या संबंधितांक एकवटीत यत्न करपाचो उलो मारला. हालींच जाल्ल्या नीट परिक्षेंतल्या पेपर फुटीच्या घडणुकींत आस्पाव आशिल्ल्या आड खर कारवाय करपाक आनी देशांतल्या तरणाट्यांच्या हिताचें रक्षण करपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा अशें श्री मोदी हांणी परतून एकदां सांगलां. ह्या संदर्भांत उलयतना मंत्री किरण रिजिजू हांणी म्हटलां की पेपर लीक का खबर आए तुरंत सरकार ने कार्रवाई किया. As soon as reports of paper leak emerged, the government took swift action. 13 individuals were arrested and sent to jail. To ensure that the future of students was not affected, the NEET re-examination was conducted on priority and the results were declared in a timely manner. Strict measures have also been put in place to prevent such incidents from recurring. दोबारा इस तरह का पेपर लीक ना हो, इसके लिए सख्ती से कदम उठाया गया है. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी सिक्कीमचे मुखेलमंत्री प्रेम सिंग तामांग हांचे कडेन संवाद साधून नामची जिल्ल्यांत बांदकाम सुरू आशिल्ल्या बोगद्यांत भुंयपालसाण कोसळिल्ल्या परिस्थितीचो नियाळ घेतलो आनी सुरू आशिल्ल्या बचाव वावराची चवकशी केली. घरमंत्री हांणी मजत वावरांत सगळे तरेच्या मजतीचें आनी बाधित लोकांक तेंको दिवपाचें उतर दिलां. केंद्रीय भलायकी मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांणी आयज नवी दिल्लींतल्या डॉ. राम मनोहर लोहिया रुग्णालयाक भेट दिली आनी डॉक्टरां वांगडा बसका घेतली. नीट यूजी परिक्षेच्या पेपर फुटी संबंदान राजधानींत काल जाल्ल्या आंदोलना वेळार जखमी जाल्ल्यांच्या भलायकीची चवकशी केली. नड्डा हांणी लेडी हॉर्डिंग मेडिकल कॉलेज आनी रुग्णालयांत आशिल्ल्या आंदोलकांक भेट दिली. नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांणी सांगलां की देशांत नवीकरणीय उर्जेची स्थापणूक तांक 2014 वर्सा 77 गिगावॅट आशिल्ली ती चड जावन अंदू 30 जून मेरेन 288 गिगावॅट जाल्या. आयज राज्यसभेत दिल्ले जापेन श्री नाईक हांणी सांगलें की सौर उर्जेची स्थापणूक केल्ली क्षमता 162 गिगावॅट परस चड, वाऱ्याची उर्जा सुमार 58 गिगावॅट, जलविद्युत 57 गिगावॅट आनी बायो पॉवर 11 गिगावॅट परस चड आसा अशें तांणी सांगलें. काल दिल्लींतल्या आंदोलना वेळार एका चलयेक मरण आयलें अशें सांगून सोशल मिडियाचेर केल्ल्या जायत्या पोस्टांचें सरकारान खंडन केलां. प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोच्या तथ्य तपासणी युनिटान स्पश्ट केलां की हो दावो खोटो आसा. दिल्लींत आंदोलना संबंदान अशें कांयच घडोवंक ना अशें ब्युरोन स्पश्ट केलां. म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयान डिजिटल निर्मात्यांक वळखप, तांचें संगोपन करप आनी तांकां उर्बा दिवपाच्या हेतान सुरू केल्ले जेम्स ऑफ इंडिया चॅलेंज ह्या देशव्यापी उपक्रमाच्या प्रायोगीक पावड्याचो आयज शुभारंभ केलो. वेव्ज ओटीटी खाला माय वेव्ज प्लॅटफॉर्माचेर आधारीत हें चॅलेंज नागरिकांक तांच्या जिल्ल्याच्या वैशिश्ट्यपूर्ण कथा आनी सांस्कृतीक दायज दाखोवपी ल्हान व्हिडिओ तयार करपाक आमंत्रीत करता. वांटो घेवपी उमेदवारांनी 1 ते 31 ऑगस्ट दरम्यान वेव्ज ओटीटी प्लॅटफॉर्मा वयल्या माय वेव्ज विभागा वरवीं 1 ते 3 मिनटांचो व्हिडिओ सादर करपाक जाय. ह्या प्रायोगीक पावड्यार अंदमान आनी निकोबार जुंवी, अरुणाचल प्रदेश, चंदीगड, दादरा आनी नगर हवेली, दमण आनी दीव, गोवा आनी लडाख ह्या जिल्ल्यांचो आस्पाव केला. दिल्ली उच्च न्यायालयान कार्यकर्तो सोनम वांगचुक हाका सफदरजंग हॉस्पिटलांतल्यान गुरुग्रामांतल्या मेदांता हॉस्पिटलांत बेगोबेग व्हरपाचो आदेश दिला. मुखेल न्यायाधीश डी.के. उपाध्याय आनी न्यायाधीश तेजस करिया हांच्या खंडपीठान वांगचुक हांची घरकान्न गितांजली अंगोमो हिणें दाखल केल्ल्या याचिकेचेर सुनावणी करतना हो आदेश दिला. खेळ चायना ओपन बॅडमिंटन सर्तींत आयज चांगचू हांगा मलेशियाच्या लियोंग जून आओ कडेन 21-10, 21-14 अशी हार खावन भारताच्या एच.एस. प्रणॉयची मोहीम सुरवातीच्या फेरयेन सोंपली. इंडियन शटलर पी.व्ही. सिंधू फाल्यां बायलांच्या एकेरी सर्तींतल्या 32व्या फेरयेंतल्या आपल्या पयल्या सामन्यांत उनात्ती हुडा कडेन सामनो खेळटली. हवामान आयएमडीन आयज दिल्ली, हरियाणा, चंदीगड, पंजाब, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, उदेंत मध्य प्रदेश, गोंय, मध्य महाराष्ट्र आनी ईशान्य भारताच्या कांय वाठारांनी व्हड पावस पडपाचो अदमास आशिल्ल्यान येलो
ऑरेंज अलर्ट जारी केला. मजगतीं फुडल्या 3 दिसांन आंध्र प्रदेश, जम्मू काश्मीर, लडाख, तामिळनाडू, पुडुचेरी आनी कराईकल हांगा जोगला आनी वादळी वारें तशेंच गडगड जावपाची शक्यताय सांगल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.